एवलिन कार्लो आपल्या बऱ्या भलायके बसोत जोस आनी कुटम, sister Dora, Violet Lasrado, Cyril D'Souza, Ritamma आपल्या इंटेन्शना पासत हे मीस पेटयतात. तशेंच फिलोमेना आनी एन्स्टन हांच्या सरळ आत्म्या पासत जॉन कॅथरीन ब्रॅक्स, योवान फ्रँक हे मीस दिता. सर पुलगतींतल्या आत्म्या पासत अलेक्झांडर पिंटोच्या आत्म्या पासत मीस दिता मार्गरेट पिंटो, स्टेला डिसोजच्या आत्म्या पासत मीस दिता क्लारा लोबो, जोसेफ पिरेराच्या आत्म्या पासत मीस दिता गिरिजा, तेरेस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मीस दिता क्लारा रॉयडन आनी कुटम, विल्फ्रेड पीटर डिसोजाच्या आत्म्या पासत मीस दिता झिटा डिसोजा आनी कुटम, अनु फर्नांडीस, जॉयस फर्नांडीसा पासत मीस दिता, जेरोम फर्नांडीस, बाबिता फर्नांडीसाच्या आत्म्या पासत मीस दिता. कुटुंबांतल्या सरिल्ल्या सर आत्म्या पासत स्टेला डिसोजा, सेलीन कार्डोजा आनी इमॅन्युअल कार्डोजा हांच्या आत्म्या पासत मेलिटा आनी जोसिका कार्डोजा, जेसिंता आतायदे हांचे इच्छा आत्म्या पासत लिल्ली मास्करेनस, जॉस्टेस पिंटो हाच्या सातव्या मरणाच्या दिसा रोनाल्ड आनी आयरीन पिंटो आनी कुटम, फेलिक्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत रिटा डिसोजा, जोसेफ सिक्वेराच्या आत्म्या पासत आग्नेस सिक्वेरा, जोसेफ सिक्वेराच्या आत्म्या पासत आग्नेस सिक्वेरा, कुटुंबांतल्या आल्मा पासत सुनीता अरान्ना, पलकत्रींतल्या आत्म्या पासत दुलसीन रोड्रिगस, कुटुंबांतल्या सर आल्मा पासत वेरोनिका मोंतेरो, जोफ्री वेगस हाच्या आत्म्या पासत लॉरेन्स वेगस, थॉमस डिसोजाच्या आत्म्या पासत फ्रांसीस शांती डिसोजा आनी कुटम, मॅक्सिम कोलोच्या आत्म्या पासत मारिया कुवेल्लो. अर्गजान मिसिता शारल रेगो हाच्या जल्मा दिसा, सिरिल पिंटो, सेला डिसोजाच्या आत्म्या पासत क्लारा लोबो, प्रियांकाच्या आत्म्या पास प्रियांका लोबो हे मीस अर्गाजान मीस दिता आनी मिस्टर सिडनी बर्बोसा हे मीस अर्गाजान भेटयता. आयल्या बली भेटूंक तेंपलान तुज्या बापा दळबारांच्या ल्हाना बावडा संगी वर्णिता तुका राया सरसोंसाच्या केदो बरतो तुजो वैभव गायता तुका हर एक जीव वाकणता महिमा सूर्यो संद्रेम दोंगोर तूं म्हूण कुरपे सागोर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. तूं मेल्कीसदेकाच्या वर्गाचो सासनाक याजक. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां क्रिस्ताचें याजक पूण आनी ताचे मुखांत्र याजकाच्या मण्यारपणा विशयान शिकयता. क्रिस्तान आपुणूच श्रेश्ठ याजक जावन कुस्ताच्या कश्टा मुखांत्र आपणाचीच बली आमच्या पातकां खातीर भेटयली आनी तेंच बलिदान हर एक दिसा उडासा काडच्या खातीर याजकी संस्कार घडलो. तर मोगाच्यानो, आज विशेष रितीन सर्व याजका बसत मागया तांच्या बेसांत थिरासान सांबाळून तांच्या मण्यारपण बऱ्या रितीन करूंक देव तांकां कृपा दिवंदी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमचीं काळजां आनी मनां आयतीं करया. उतरांनी करण्यांनी पेल्या विरोध आनी देवा विरोध केल्ले सर पातकां वळखून घेवन सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसोत बेगीन सदां संवसार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. प्रार्थोया. सर्व पदवेदार आनी सस्माच्या देवा, सर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशां मदलो विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर खाणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटयजय. आरोना बरी देवान आपयलेले खरीत कोणीय मनीस ही व्हडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच बरी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची व्हडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय, बगर ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां, तूं सासणाक याजक मेल्कीसदेकाच्या वर्गाचो. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सक्तल्या लागीं भोब घालून आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. ह्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायाच्या शिखराक ताका उबारतच ताचें उतर पाळटल्या सोमेस्तांक सासणाच्या तारणाचें कारण तो जालो आनी देवान ताका मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो श्रेष्ठ याजक नेमलो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्परान सांगलें, बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पडावकन तुज्या वयरींग तुज्या पांयां तळा हांवें घाली सर. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तुजी राजवटकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुज्या दुस्माना वयर राजवट चलय. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोसान तुज्या सेवेक लागतली. फांत्याच्या दवापरी हांव तुका जल्म दितलो. सर्वेस्परान सपूत दिला दिल्लें उतर तो बदलचो ना. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. तूं मेल्कीसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासणाक याजक. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. जय. देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना पारखितात आसलें. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक फावटी जुवांचे शीस आनी उपास पाळताले तेदवा थोडे जण जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागले, जुवांचे शीस आनी फरिजेवांचे शीस उपास करतात, पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगाता आसतना काजराच्या वोवळ्यांनी उपास करयेत वे? बिलकुल ना. होरेत तांचे सांगाता आसता पर्यान तांणी उपास करूंक जायना. होरेताक तांचे तावन काडून व्हरचे दीस येतले आनी तो बळ ते उपास करतले. कोणीय मनीस परण्या वस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो मारिना, मारीत जाल्यार तो नवो कोपो परण्या तावन पिंजून वेता आनी फाळो आनीकी व्हड जाता. कोणीय नवो वायन परण्या सामड्या चिलांनी भरिना, भरीत जाल्यार सामटीं फुट्टात आनी वायनी पाजरोवन वेता आनी सामटीं पाड जातात. नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी जाय. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आतां आयकल्लें हें देवाचें उतर. ह्या देवाच्या उतराचेर थोडो नियाळ आमी करया. मागणें, दान, धर्म आनी उपास ह्यो तीन संगती आत्मीक जिविताक मुळाव्यो आनी ह्यो तिनूय संगती हर एक धर्मांनी पाळटात. मागणें हर एक धर्मांत करतात, दान धर्म करतात, उपास करतात. अशें जुदेव धर्मांत हें पाळटाले म्हूण आमी जाणाव. पूण जेजू तो एक जुदेव जावन ताणें जुदेवांचे रिती रिवाज कितें आसा ताणें पाळिल्ल्यो आसात आनी प्रत्येक जावन उपासा विशयांत जेजू कितें करता, पवित्र स्थान घेतल्या उपरांत तोच अरण्याक गेल्ल्या वेळार वा मरुभूंयंत आसल्या वेळार 40 दीस उपास करता. आनी ताचे उपरांत मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता जेजू उपासा विशयान शिकोवन दिवन म्हणटा, तुमी उपास करतना कितें सगळें करूंक जाय. जशें हेर अनुभवर्ती करतात वा थोडे जुदेव करतात तशें तुमी करचें न्ही. बगर तुमी उपास करतना तुमचीं तोंडां पावोवचीं न्ही वा कितेंगी वजें तुमचेर घालां म्हणल्या बरें तुमी उपास करचो न्हय. कोणाच्यागी गरजे खातीर तुमी करतात म्हणून उपास करचो न्हय. बगर तुमी उपास करतना तो सर्गीच्या बापाक मानता तशें करूंक जाय म्हणून शिकोवन दिता. पूण आज आमी पळयता जेजू ताच्या शिसांक उपास करा म्हणून सांगना. जुवांचे शीस उपास करतात, फरिजेवांचे शीस उपास करतात, पूण जेजू आपल्या शिसांक तुमी उपास करी जाय म्हणून सांगना. हें इल्लेशें विचित्र दिसूंक पुरो. आनी ताच्या लागीं सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां सांगता, होरेत तांचे सांगाता आसतना तांकां उपासाची गरज ना. होरेत तांचे सांगाता आसतना उपास करची कांय गरज ना. कित्याक असली जाप जेजू दिता? उपास करचो कित्याक? उपास करचो कुडीची दंडवणी करूंक, कुडीच्यो वडण्यो वडण्यांचेर आशेचेर स्वादमन सांबाळूंक आनी हाचे वरवीं आत्मीक बरेंपण कितें जोडूंक जाता तें जोडच्या खातीर. पूण जेजू ताचें जिवीत आमच्या लागीं वांटूंक आयिल्लो. ताचें जिवीत ताणें आपल्या शिसा लागीं वांटून घेतिल्लें. आनी अशें आसतना जेजू म्हणटा, हांव होरेत जावन आपल्या शिसां सांगाता आसतना आपल्या शिसांनी उपास करची गरज ना. कित्याक खंयसर होरेत आसा जाल्यार ताचे सांगाता आसल्यान उपास करचें म्हणल्यार तें सारकें पडना. काजार आसा म्हूण जाल्यार ओवळ्यांक आपोवन आमी सगळीं उपास करया म्हणल्यार जायना. आयिल्ल्यांक सत्कार करूंक जाय, सगळ्यांनी संतोशान आसूंक जाय. आनी होरेत सांगात आसली हर एकली संतोशान आसात आसतात. जेजू हेंच म्हणटा, होरेत ह्या शिसां सांगात आसता पर्यंत तांणी संतोशान आसूंक जाय, तांचे थंय संतोश आसतलो आनी त्या देखून तांकां उपासाची गरज ना. बाप्तिज्मांत आमी सगळीं नवी रचना जाल्या, नवी रचना जाल्ली जेजू क्रिस्ता थंय नवी जातात, म्हणजे जेजूचींच जातात, क्रिस्ताचीं जातात. आनी जो संतोश जेजू थंय आसा तो संतोश हर एकल्या नव्या रचनाचो तो जाता. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी जेजू संगी आसाव जाल्यार, म्हळ्यार जेजूचें जिवीत आमी वांटून घेतलां जाल्यार, ताचे संगात आमचें जिवीत वांटून घेता जाल्यार आमकांय उपासाची गरज ना. आज सबार जाण म्हणटात क्रिस्तांवपण वा क्रिश्चियनिटी is boring. Boring कित्याक बोरींग म्हूण दिसता? कित्याक सबारांक मिसाक वचोंक जाय म्हणून फोर्स करूंक जाय, मागणें करूंक जाय म्हणून फोर्स करूंक जाय, उपास करूंक जाय म्हणून फोर्स करूंक जाय. आनी अशें जाल्ल्यान भायलीं आचरणां मात्र आमच्या जिवितांत उरल्यान जाल्यार आमकां क्रिश्चियनिटी वा क्रिस्तांवपण बोरींग जाता. पूण जर क्रिस्तांवपण म्हळ्यार क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार क्रिस्ता सांगाता आमी जियोवचें, क्रिस्ता थंय आमचें जिवीत वांटून घेवचें म्हणून आमी समजलें जाल्यार आमकां क्रिश्चियनिटी बोरींग जायना, बगर ते एक आमच्या जिविताची रीत जाता आनी आमचें जिवीत संतोशाचें जाता. थंयसर होरेत आसा म्हूण जालें. आनी कोणाच्या जिवितांत होरेत आसा ताका उपासाची गरज ना. कित्याक उपास आसचो, उपास एक वाट ताचे थंय पावच्याक. आमी ऑलरेडी ताच्या संगात आसा जाल्यार आमकां त्या वाटेची गरज ना. आमी येदोळच ताचे थंय संतोशान आसा. आमी आमकां विचारूंक जाय सवाल, आज म्हाका उपासाची गरज आसा की? जर म्हाका आनीकय उपासाची गरज आसा म्हूण जाल्यार हांव जेजूक पयशिल्ल्यान फाटलाव करनासा म्हूण जालें, भोव पयशिल्ल्यान फाटलाव करनासा म्हूण जालें. कित्याक हांव आनीकय वाटेर आसा, ताच्या सांगाता जियोवंक, ताचें तें जिवीत वांटून घेवंक हांव आनीकय सुकोवंक ना म्हूण जालें. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमी जेजू आशेता आमी आनीकय उपास करनासचें न्हय, म्हाका ताचे सांगाता जियोवंक शिकोवंक जाय, ताचे थंय आमचें जिवीत वांटून घेवंक आमी शिकोवंक जाय, ताचे थंय संबंदांत रिगोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तर असले प्रयत्न करूंक आमी सुकोवंक ना तर ह्या फुडें उपास करचे प्रास कितें बरें म्हणून ताणें शिकयलां जाल्यार ताचे सांगाता जियोवच्या, ताच्या संबंदांत जियोवंक आमी प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन ताचो संतोश आमचो जातलो, होरेत आमचे सांगाता जियेतलो. भेटयता काणीक बापा उंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची, काणीका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची, स्वीकार कर पावन कर काणीकी आमची, मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची, सर्गीच्या देण्यांनी भरजिणी आमची, कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची, स्वीकार कर पावन कर काणीकी आमची, मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची, सर्गीच्या देण्यांनी भरजिणी आमची, कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसुच्या देवाक सरस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, जितले फावटी आमी हे बलयेचो उडास धरून संभ्रम करता तितले फावटी आमचे सरवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा, प्रितुमेर तुका वाखणता, ताराण मेळ्ळेली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसून आमी निरंतरी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येतास तुका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा क्रोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्च, नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवंत सोगट परगटोया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलंय, देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरये देवाचे माये सांगाती सांजुसे तिसो पती भगवंत दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुमयान शिकयल्लें मागणें सांगात म्हणल्यार म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर नात्रेक दिलां आमकां. तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेका सोमयाची शांती वांटून घेवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी, सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात आमी सगळीं सुभागी. म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्मी कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तांव केदीकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. बागमुचे केदे वर्ते सोम्या तुका सेमचे दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या तुका स्वागत करचें. रास तुजे आनंदाचें दैवी संतोष दिवचें. फावो जाला म्हाका तें तुजे सोबे रावचें. सोमया तुजे पातयेता सदांच तुजे बरवसता. शांती प्रीती जीवन मुझे सदा जियेता. सोम्या तुझे पातयेता सदांच तुझे बरवसता. शांती प्रीती जीवन मुझे सदा जियेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केल्याय तर एका काळजाचें आनी एका मनाचें आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता, तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. उजवाड तुजो फांकय म्हजेर आतां, सता वाटेन मेळटा काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता, तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार आशिर्वाद दी आमकां. बगेन कुर्साचे कृपेन धर्म आमचे दुआ आमच्या दुस्मांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मिसाची तेसांवां हे परी आसात. सलमा डिसर्गां जावन सिडनी आनी Jordan Vaz, Lavita Elina Miranda, Fiona D'Souza, Leron Rodrigues, Alvin D'Souza, Elson डिसोजाच्या सलमा दिसा आपल्या विसावा लग्न वार्षिकोत्सवा दिसा लॅन्सी आनी सुचेता पिरेरा, 22व्या लग्न वार्षिकोत्सवा दिसा सोनिया हेराल्ड नजरेत, 40व्या लग्न वार्षिकोत्सवा दिसा आंब्रोज आनी जेनिफर, आपल्या लग्न वार्षिकोत्सवा दिसा मेरी आनी थॉमस डिसोजा, अर्गां जावन मिसितात प्रियांका लोबो, क्लारा रॉयडन आनी Riya, Mary Vaz, Glancy Fernandes, sister Glenn, Valerian D'Souza, Jeevan Prashant D'Souza, Reena Saldanha, Ronnie Rodrigues, Sydney Barbosa, Abigail Luisa पसोत, अर्गां जावन मिसिता स्टीवन कॉटर्स आनी कुटाम, अनिता फर्नांडीस, फेलिक्स क्रास्ता आनी कुटाम, डेल्विन सल्डाना, स्टेला डिकॉस्ता, जेसन डिसोजा, ऑल्विन आनी आशा, जीन आनी जेक डिसोजा, वीणा जोसेफ, ग्रेटा लसरादो, डॉल्फी डल्सन आनी सारिका, ऑर्सन डिसोजा. प्रत्येक हृदय पसोतू कार्मेल साहेबिनी लागीं विनंती करून मीस दिता. डॉल्फी आनी जसिंता मस्करेनस आपल्या बऱ्या भलायके पासत मीस दिता. रोशन सांगतीस आपल्या कुटुंबा पासत मीस दिता. रॉबर्ट पिंटो आनी कुटाम बऱ्या भलायके पासत मीस दितात. अनिता सुजाता आनी कुटाम आपल्या प्रत्येक हृदय पासत मीस दितात. जॉयल वास, रॉनल्ड आनी डोरती डिसोजा, डेरिल रेनिशा डिसोजा, विवेक एड्रिना लोबो, ऑल्फी, लक्ष्मीबाब आनी तिचीं भुरगीं, तिमती आनी एवलिन कार्लो आपल्या बऱ्या भलायके पासत, श्रुतीच्या बऱ्या भलायके पासत मीस दिता. जोस आनी कुटाम बऱ्या भलायके पासत मीस दिता. सिस्टर डोरा आपल्या प्रत्येक हृदय पासत मीस दिता. वायलेट लस्रादो, रायन थॉमसा पासत मीस दिता. सिरिल डिसोजा आनी रिथम्मा. जॉन कॅथरीन ब्रॅक्स हांच्या सरिल्ल्या आत्म्या पासून मीस दितात. फिलोमेना आनी एन्स्टन ब्रॅक्स सर घरचे मदत पासून मीस दितात. ह्युआनी फ्रँक, अलेक्झांडर पिंटोच्या आत्म्या पासून मीस दिता. मार्गरेट पिंटो, स्टेला डिसोजाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. क्लारा लोबो, जोसेफ पिरोजाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. गिरिजा ट्रीज डिसोजाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. क्लारा आनी रॉयडन आनी कुटाम, विल्फ्रेड पीटर डिसोजाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. झिटा डिसोजा आनी कुटाम, अनुप फर्नांडीसाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. जॉयस फर्नांडीस, जेरोम फर्नांडीसाच्या आत्म्या पासून मीस दिता. बबिता फर्नांडीस, कुटुंबांतल्या सर आल्मा पासून मीस दिता. स्टेला डिसोजा, सेलीन कार्डोजा आनी इमॅन्युएल क्वाड्रस हांच्या आत्म्या पासून मीस दितात. मेलिटा आनी जोसिका कार्डोजा, जसिंता अथायरे हिच्या आत्म्या पासून मीस दिता. लिल्ली मस्करेनस, सातव्या मरणाचो उगडास काडून जोस्टस पिंटो हांचो मरणाचो उगडास काडून रोनाल्ड आनी आयरीन पिंटो आनी कुटम, फेलिक्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत रिटा डिसोजा, जोसेफ सिक्वेराच्या आत्म्या पासत आग्नेस सिक्वेरा, जोसेफ सिक्वेराच्या आत्म्या पासत आग्नेस सिक्वेरा, घरच्याल्मा पासत मीस दिता. सुनीता अरान्ना, पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मीस दिता. दुलसिन रॉड्रिगस, घरच्याल्मा पासत मीस दिता. वेरोनिका मोंतेरो, जोफ्री वेगसाच्या आत्म्या पासत लॉरेन्स वेगस, थॉमस डिसोजाच्या आत्म्या पासत फ्रांसीस शांती डिसोजा आनी कुटाम, मॅक्सिम कुवेलोच्या आत्म्या पासत मारिया कुवेल्लो. हे मीस आपल्या जल्मा दिसा अर्गजान मीस दिता. शरल रेगो, अर्गजान मीस दिता. सिरिल पिंटो, प्रियांका लोबो, सिडनी बार्बोजा आनी स्टेला डिसोजाच्या आत्म्या पासत क्लारा लोबो.